गोंयांतल्या बेकायदेशीर मटका धंद्याच्या केशीन क्रायम ब्रांचीन हायकोर्टाक स्टेटस रिपोर्ट दिला. खून आनी मटक्याच्या प्रकरणांनी घुस्पल्लो थिवीचो किरण अजूनय मटक्याच्या धंद्यान आसा म्हूण याचिकादारान कागाळीन आरोप केला. तशेंच 1100 ल्हान ल्हान बुकींग कडल्यान मटका घेवपी बुदो उर्फ पारेखाचेय नांव याचिकादारान कागाळीन घेतला म्हूण क्रायम ब्रांचीन माहिती दिल्या. किरण मोहन कानोळकार आड म्हापशे पुलिसांनी 1995 खुनाचे केशीचे आरोप घाल्ले आनी उपरांत मार्च 1997 ताका निर्दोश सोडिल्लो. 2002 जुगार कायद्याखाला मटक्याक लागून दोशी धरिल्लो आनी ₹1000 दंड घाल्लो म्हूण क्रायम ब्रांचीन रिपोर्ट दिला. क्रायम ब्रांचीन 2004 जुगार कायद्याखाला किरण मोहन कानोळकार आड गुन्यांव नोंद केल्लो. मात तो अजूनय मटक्याच्या धंद्यान आसा म्हूण खंय पुरावे नात आनी कागाळ करतल्यान कसलेच पुरावे दिवंक ना म्हूण क्रायम ब्रांचीन म्हणला. बुदो उर्फ पारेख ह्या मटक्यातल्या मुखेल सूत्रधाराच्या वळखे विशीं खंय कांयच स्पश्ट ना म्हूण क्रायम ब्रांच म्हणटा. गोंयच्या ल्हान ल्हान 1100 बुकींग कडल्यान मोठी बॅट्स घेता म्हूण ताचेर आरोप आसा. गोंयांतल्या मटक्या विशीं कसलीय माहिती आसल्यार दिवची म्हूण खंय गुजरात आनी महाराष्ट्राचे डीजीपीक गोंयचे पुलिसांनी बरयला म्हूण क्रायम ब्रांचीन हायकोर्टाक सांगला. ही केस गोंयचे क्रायम ब्रांचे कडल्यान सीबीआयक दिवची म्हूण याचिकादार हायकोर्टा कडेन मागता. The police officers who are there investigating are also in the police stations also. So they have a nexus. So we are not satisfied. Let the matter go to the CBI. Let the CBI investigate the matter. I will be filing 2 weeks time have been given. I will be filing my objection to it that the matter might be handed over to the CBI. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार.